बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. मोगेच्या भावां भयणीनो, प्राजीत काळाच्या ह्या नियाळाक दैवीक अमृत मिडियाच्या वचनामृत कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक हांव मोगाचें आपोवणें दितां. ह्या प्राजीत काळार जेजूच्या कश्टाचो विविध स्तरांनी आमी नियाळ करनासता आनी आज आयचो विशय जावन आसा जेजूच्या दगल्याक तांणी सोडती घाली. हो विशय आमी नियाळ करया. देवाचें उतर सांजुआंवच्या वांजेलांतलें आमी आयकुया. अध्याय 19 वळू 20:3 तावन 20:4. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं, तुमचें सोबें आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमया. शिपायांनी जेजूक कुर्सार मारल्या उपरांत ताची आंग वस्त्रां काण गेली आनी तांचे 4 वांटे करून एकल्यान एक वांटो घेतलो. तसो दोगलो वयर तावन सकला पर्यंत शिवण नासतना एक सारको विणलोलो. देखून तो घेवन ते एकामेका म्हणाले, हो आमी पिंचो नाका, पूण सोडती घालून तो कोणाक वेता म्हूण पळोवया. अशें पूर्ण जालें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा तें. म्हजी आंग वस्त्रां तांणी आपणा मदें वांटून घेतलीं. म्हज्या दगल्याक तांणी सोडती घाली. शिपायांनी तशेंच केलें. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आतां ही घडीभर आमी हें उतार नियाळ करया. आमी जाणां चड जावन आमच्या फिरगोसांनी कांय विशेश कार्यक्रमां आसल्या वेळार आनी विशेश जावन मिसांव आयताराच्या संदर्भाचेर थंयसर एक सोडती घालचें या ऑक्शन करचें कार्यक्रमां आमी पळयल्यात. थोडे फावटी लक्की डीप ड्रॉ आसा करता. ती थोडी इनाम आसात, कोणाक वेतात आमकां गुत्तना ती लक्की ड्रॉ कोणाक येता तांकां ती वेतात. आनी थोडे फावटी आमी वार घालची म्हणटा आमी ऑक्शन करचें. कोण चड मोलाक ती घेता ती तो काण घेता आनी तो अशें खंयच्या उद्देशा खातीर तें केलां ताका एक फायदो करून दिता. एका रितीन व्यापार केल्ले बरी आनी एक रितीन कुमोग केल्ले बरी. हें जायते कडेन थोडे कडेन टिका करूंक कारण जालां, थोडे कडेन बऱ्याक फायद्याक पडलां. तें कितें जावं, आमी आमचें विश्लेशण त्या विशयांत न्ही, बागार मनशाच्या मनोभावा विशयांत. आमचो मनोभाव कितें ती पवित्र संगती विशयांत, पवित्र व्यक्ती विशयांत, पवित्र जाग्या विशयांत, दैवीक संगती विशयांत आमचो मनोभाव कितें. आमी जाणां जेजूच्या जिवितांत घडिल्लें घडीत जुदेवांनी, फारिजेवांनी, शास्त्र्यांनी आनी सोजेरांनी जेजूक खंयच्या रितीन अपमान करियत गी सगळो तांणी केलो. खंयचेंय बाकी दवरलें ना. ताका मारलें, जर्मान मारलें, नकलां केलीं, केळकुळां केलीं, कुरीस ताच्या खांद्यार दिलो आनी तो कुरीस काण घेवन कालवारीच्या दोंगराक ते चडयलें. कितें करीत सगळें केलें. कुर्सारय ताका किळायलो.
आतां तांकां ह्या वेळार आनी एक तांच्या हातान मेळ्ळें हातेर जेजूक ताणें कुरसायतना ताजें आंग वस्तूर काडलें तांणी ताका विणगो केलो. पळया, एका मनशा विणगो करचें म्हळ्यार अकमान. मनशाक ताची ती आसो मान दमची रीत आमच्या नेसान देखून मनीस पळया जल्मतना आमी विणगे संवसारांत जल्मता, पूण ह्या संवसारांत आमी वाडोवन येतना आमकां पयलें गरजेचें खाण तशेंच नेसाण. नेसाण आमकां वस्तू गरजेचें. कुडीचो मान दांपूंक आमी न्हेसता. हें नेसाण अदीक गरजेचें. जावं ती दादलो वा स्त्री आपल्या जिवितांत आपलें मान दांपोवंक एक नेसाण वापरता. आनी अशें म्हणटा आसतना एका व्यक्तीचें नेसाण काडचें वण काडचें म्हळ्यार एका रितीन अकमान, अत्याचार. आजच्या आधुनीक काळार आमी अत्याचार म्हणटा. एका व्यक्तीचें वस्तूर तें काण विणगे करचें. एका जेजूचेर ताणें अत्याचार केलो, ताच्या कुडीचेर अत्याचार केलो, ताच्या व्यक्तित्वाचेर अत्याचार केलो, ताचें विणगेपण ताणें परगट केलें. आमचें तें अशें दांपोवंक आसचें तें आमचें वैयक्तीक आमची कूड आनी ताचें विश्व दामची एक रीत ती मर्याद ती कितें म्हणटा कुडीचो गौरव आनी तें विश्व उक्तें घालचें म्हळ्यार तें अकमान. देखून तें आमी दांपी जाय, गौरवान तें सांबाळी जाय. पूण हांगासर कितें केलें ताणें जेजूचो गौरव ताणें नाश केलो, लगाड काडलो. जेजूचेर अत्याचार केलो म्हणयत. जेजूक ताणें अकमान केलो, विणगो केलो एका रितीन. भाव भयणीनो, मनशाच्या जिवितांत मनीस हितून मातशें येता. हें कोणाक साध्य? अती खोटेपणांत आसल्यांक मात्र साध्य. कोण मनीस ही कूड कितें गे म्हूण विसरता. सा पावलो कोरिंतकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 16 अध्याय 3 वाक्य 16 आमकां सांगता, तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनात की. तुमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां, पवित्र पळोवन तुमची ती वस्ती करता. अशें म्हणल्या उपरांत आमची कूड कितली पवित्र न्ही गे. ही कूड देवाचें मंदीर न्ही गे. देव ह्या कुडींत वस्ती करता जाल्यार ह्या कुडीक देवाळाचो मान आसा न्ही गे. तर इतली पवित्र जावन आसची कूड हांगासर कितें जाता. जेजूची ती पवित्र कूड ती आमच्या कुडी वर्णी ती श्रेश्ठ. कित्याक पवित्र आत्म्यान जेजू घर सांबाळलो, मनशा रुपान न्ही. अशें म्हणटा आसतना दैवीक ताचे थंयसर स्वभावी थंयसर आसलो. जेजूची 2 सैमां आसलीं, दैवीक आनी मनशा सैम. दैवीक सैम आटापली ती कूड कितली पवित्र, कितली पवित्र पळया. आजकाल सांताच्यो रेलीको आमी वापरता. थोडे फावटी आमी जेजूच्या कुर्साची रेलीक आमी खंय रोमात त्या ओरिजिनल कुर्साची रेली काडली कितली पवित्रतान मानता. संत भक्तांची तांदावप्रतांनी न्हेसल्या मुस्तायकी कुडको आसल्यार ती रेली पवित्र. कित्याक म्हळ्यार ती सांतांनी वापरली. ती सांताची कूड ती पवित्र देवाळ, देव पवित्र करता वस्तू. अशें म्हणटाना असल्या परिस्थितीत जेजू देवाचो पूत मनीस आनी जेजूची कूड कितली पवित्र पळया. आनी ही कूड ताणी विणगी करची म्हळ्यार खंयच्या तराचो अपमान जाय. केदें व्हडलें मनशा कडचें पातक जाय. देवाचो मान करचो, देवाक अपमान करचो, देवाचें पवित्रपण बश्ट करचें ह्या रितीन. देखून बाबा भयणीनो, पयलें सवाल हांगासर आटापता. जेजूच्या आंग वस्तूंनी वण काडटनाच आमकां उडास करता.
मनशांक आमी कुडी तें दाखोवचो गौरव आनी मान. आमची कूड पवित्र. आमी सकड मनीसांव जल्मला वय पूण आमची कूड पवित्र. आमकां सांगता देवाचें उतर पवित्र आमचें देवाचें मंदीर हें. आनी देवाचें पवित्र मंदीर जावन आसची ही कूड आमी उक्ती घालची. त्या कुडीचेर आमी अकमान करचो. त्या कुडीक आमी वायट दृश्टीन देखचें. त्या कुडीक आमी दुरुपयोग करचो. त्या कुडीक आमी एका रितीन वस्तू भशेन ट्रीट करचें. आमी सैमीक ओडण्यांक तें आमी यूज करचें. आमी सैमीक मनोभावान ती देखची आनी आमी एका रितीन ती व्यापारी वस्तू जावन करचें. हें कुडीक करचो अवमान. देखून एक कूड म्हणली पवित्र म्हणल्यार आमी सकड ह्या लिसांवांतान आमी जाणा जायचें. हर एकल्याक देवान आमकां ती दिल्ली कूड आमी पवित्र तरान सांबाळूंक आसा. आनी त्या खातीर आमी न्हेसचें. आमच्या नेसान कितलें गरज. आमचे नेसान कुडीचो मान जमता. आमचे नेसान कुडीचें तें पवित्रपण सांबाळटा. आमच्या कुडीचे गन आनी मान तो सडयता. नेसाण ती उक्ती घालूंक न्ही. ती वस्त न्ही. ती वस्त न्ही. ती पवित्र. आत्मा तातूंत वस्ती करता. देव तातूंत वस्ती करता. तसो आमी दुरुपयोग करूंक जायना. तर ह्या कुडीचो इतलो म्हत्व समजल्या उपरांत त्या कुडीक आमी तितल्या पवित्र रितीन मान दिवंक आसा. हें आमी उडास दवरची. देखून आज देवाचें उतर उडास करता आमकां. जेजूची कूड उक्ती घाल्ले बरी. आमी जर तर कोणाय एकल्याची कूड आमी उक्ती घालता आमी जावं पुरो 2-3 रितींनी आमी देखीत. पयल्या सुवातेर आमी आमचीच कूड उक्ती घालची. आमकां थोड्यांक न्हेसोंक इगोत्तो ना. जावं पुरो आमच्या घरा जावं दी भायर जावं दी आमी एक आंगभर वस्तू न्हेसोंक शिकचें. थोडे फावटी धगीचे दीस जावंक पुरो पूण कुडीक कितलो मान आनी गौरव आसा तो आमी सांबाळीचे. न्हेसनात सार्वजनीक जाग्यांनी पवित्र जाग्यांनी आमी त्या कुडीक कितलो गौरव दिवची की तितलें न्हेसाप न्हेसचें गरज. देखून आमच्या कुडीचो मान आमी सांबाळूंक शिकचें. आमी सांबाळूंक शिकचें. तो इगर्जेक येताना देव तेंपलाक वेताना त्या पवित्र जाग्यार वेताना आमी ती कूड उक्ती घालची न्हय. सार्वजनीक प्रदर्शनाची वस्त न्हय ती. ती पवित्र कूड तसो मान आमी जपूंक आसा. खंयच्याय रितीन पातकाकरण जायनाय. दादल्यांक तशें स्त्रियांक हें लक्ती जाता. थोडे फावटी आमी स्त्रियांक मात आमी लक्ती करचें आसा. स्त्रियांक मात न्ही दादल्यांक हर एकल्याच्यो कुडी पवित्र. देखून आमी तो मान सांबाळूंक शिकचें. सार्वजनीक जाग्यांनी इगर्जांनी लितुर्जीक कार्यांनी आमी हो मान सांबाळचें कुडीचो आनी ती पवित्र म्हूण आमी लेखून आमी तें ताजें पवित्रपण सांबाळचें. दुसरें पेल्याची कुडीक आमी मान दिवचो. पेल्याची कुडी तशीच म्हज्या कुडी तशें ताजी पेल्याची भाव जावं पुरो भयण जावं पुरो दादलो जावं पुरो स्त्री जावं पुरो आनी एकल्याच्या कुडीचेर आमी दिश्ट घालतना आमची दिश्ट नितळ आसचें. मेळ्या दृश्टीन कामुकी दृश्टीन खोट्या आशेन एक आमी आनी एकल्या व्यक्तीक देखल्यार ताचे तावन कितें फायदो मेळटा म्हणून चिंतल्यार त्या कुडीचेर आमी भाग पळोवंक आशिल्ल्यार तें एका रितीन सूख. कित्याक म्हळ्यार एका पवित्र व्यक्तीची कूड ती पवित्र. ताजें पवित्रपण सांबाळूंक आसा. देखून आमी असलें आशे लावन जाल्यार आमी सूख वाटेन वेता. कुडीक आमी मान दिवंक आसा. ताचो गौरव आमी सांबाळूंक आसा. देखून पेल्याच्या कुडीक आमी मान दिवंक शिकचें. आनी तिसरें जावन आसा आमी खंयच्याय कुडीचेर हेरांच्या कुडीचेर आमी अत्याचार करचो या बलात्कार करचो गायी करचे कुडीक मार करचो ही वखमानतें जावन आसा. हेऱ्याच्या कुडीक मारचें
हेरांच्या कुडीक आमी खंयच्या थोडे पटी नाका जाल्यार अकमान घालणार घालचें आनी काय आमी त्या कुडीक खंयच्या रिती अकमान करचें सूख आनी एकल्याची कूड ती पवित्र त्या कुडीचेर हात घालूंक म्हाका रायट ना ती ताची कूड देवान ताका दिल्ली हांवें कशें ताच्या कुडीचेर हात घालचो हांवें कशें ताचेर अधिकार चलोवचो हांवें ताका कशें तें मारचें हांवें त्या कुडीचे भाग कितें ते नाश करचे म्हाका तें कातरूंक म्हाका कितें कांय करूंक ना देखून तोय देवाक विरोध वेता देखून आनी एकल्याचे कुडीचे पवित्रपण सांबाळचें म्हाका कायदो आसा आज जेजूची कूड ताणें त्या रितीन अकमान करतना ही लिसांवां आमकां सगळ्यांक शिकयता भाव भयणीनो आमी शिकचें आमच्या घरांनी आमच्या इगर्जांनी आमच्या संगतींनी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत ह्या कुडीक आमी गौरवानी मान दिवंक शिकचें हें पयलें धांवन आसा आनी दुसरें आज आमी उडास दवरूंक जाय एका तांणी जेजूच्या दगल्याक सोडती घाली एका दगल्याक सोडती घालून कितें मेळ्ळां तांकां पळया जेजूच्या दगल्याक कितें मोल आसा तें विकून मोल मेळटा म्हणून न्ही ते जाणा आशिल्ले वो दोगलो कितें विशेश आसा एका पवित्र व्यक्तीचो दोगलो जेजूच्या दगल्याक तांणी सोडती घाली आनी वो जेजू तो दोगलो सोडती घालची कितें गरज आसली तो शिवयल्लो त्या आवयन ताची आवय थंयसरच आसली तो दोगलो काण त्या आवयक ते दिते आसले कितल्या मोगान ती आपलो दोगलो व्हरती आसली ती बरेंकर सांबाळटी आसली पूण ताणें जेजूच्या दोगल्याक सोडती घाली म्हळ्यार एका दैवीक वस्तूक सोडती घालची म्हण सांगल्यार एक तर व्यापारीकरण तें धांवन आसा ते कोणाक वेता म्हूण तें निर्धार करचो भाव भयणीनो ह्या संवसारीक जिवितांत हर एक संगती त्यो पवित्र संगती त्यो त्या मनशाक मात म्हज्या कुडीचेर कोणेय अधिकार चलोवंक जायना म्हज्या वस्तूंचेर कोणेय अधिकार चलोवंक जायना कोणाक संबंद जाला तांणी मात्र जर ती आवय थंयसर आसतना तो दोगलो तिका दिजे आसलो पूण तांणी सोडती गेली म्हळ्यार कोण एका परकी व्यक्तीक जेजूच्या व्यक्तित्वाचेर तांणी ते सोडती घाल्ले बरें जालें जेजूच्या व्यक्तित्वाक एक रितीन ताणें व्यापार केल्ले बरें जालो ते सार्वजनीक वस्तू बरी चलयल्ले बरें जालें हें भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी व्यक्तींक देखची ती रीत आमी कोणाच्या व्यक्तीक आमी खंयच्याय व्यक्तीक जावं दी त्या वस्तूंक जावं दी आमी व्यापारीक रितीन आमी देखोंक नजो कोणाक संबंद जाल्ल्यो संगती त्यो त्या व्यक्तीक वचोंक आमी दिवंक शिकचें भाव भयणीनो आमी सगळीं आमच्या घरांनी जियेता आमकां सगळ्यांक आस्त बदीक सकड आसा पूण आमी कितें करता आयच्या संवसारार आमकां देवान आसले आमचें आसलें आमी सोडटा आनी एकल्याच्या वस्तूंक आशेता कोणाची मेळ्ळ्यार धर्माक मेळ्ळ्यार आमी पळयता ना खंयचीय वस्त ह्या संवसारान धर्माक म्हणना मालगड्यांत हांव नायिल्ली आस्त ती मालगड्यांक वचचें त्या भुरग्यांक वचचें कोणेय एकल्यान कावची न्ही सोडती घालूंक जायना ती हक्क म्हूण आसा आवय बाबाच्या आस्तीक सकड भुरग्यांक हक्क आसा ते हक्क वांटून दिवचें हें आवय बापायचें काम आवय बापूय ना जाल्यार भुरग्यांनी तांचे मदें समांतरान तांणी वांटून काणगेची आनी तें तांचें काम कायदो पूण ताचे बदलेक जर तर म्हज्या भावाक संबंद जाल्यार हांव भितर घालतां हेरांक संबंद जाल्यार हांव भितर घालतां म्हाका सोडती घालता म्हळ्यार व्यापार म्हजी कशी तें जायना देखून कितें पेल्याचें दिवंक आसा गे आमी पेल्याचें दिवचें भावाचें हक्क भावाक दिवचें भयणीचें हक्क भयणीक दिवचें आवयचें हक्क आवयक दिवचें बापायचें हक्क बापायक दिवचें भुरग्यांचें हक्क भुरग्यांक दिवचें भाव भयणीनो शेजाऱ्याचें शेजाराक दिवचें कित्याक कोणाचें दवरूंक आमकां हक्क ना जेजूचो दोगलो ताचो हक्क आसलें मोरयेक मात्र आनी मोरयेक ताणें दिवचें आसलें कित्याक म्हळ्यार आवयपणाचो तो गौरव तो एका भुरग्याची कितेंय वस्त दिली ती पवित्र वस्त त्या मरणाचे घडये त्या आवयक दिवची ती रिवाज ते घरच्यांक पूण ताणें आवयक दिलें ना सोडती घाली ह्या रितीन एका रितीन जेजू अपमान केलो जेजूचो भाव भयणीनो आमी समजचें देखून
आमी हरएकानी जिवितांत उडास दवरया. आशेक पडचें नाका संवसारांत, आबलासपणाक पडचें नाका. चड जागो, चड वस्तू, चड पयशे आसून आमी कोणें बरें जाल्लें नांव, तातूंत आमकां कितलें बरें मेळत. देखून हेरांक आमी कितें तांच्यांतलें दिवंक आमी शिकया, तें आमकां गरजेचें. आखरेचें भाव भयणीनो, पळया एक वस्तूर जेजून दोगलो ताणें सोडती घालो. एक वस्तूर म्हळ्यार पळया एक नेसाण. आतां मनशा भायल्या नेसाण वस्तूर, भितरलें नेसाण देवाची कृपा, आत्म्याचें नेसाण देवाची कृपा आनी भायलें नेसाण वस्तूर. आतां एक वस्त्राक मनशान जर तर ह्या रितीन सोडती घाली म्हळ्यार देवाच्या कृपेक आमी सोडती घालची म्हूण अर्थ. देखून आमी उडास दवरी जाय. केदळा आमी हेरांक ह्या रितीचो अपमान करता गे, हेरांक की आमी त्या देवाच्या कृपेक रिती आमी अपमान करता. देखून आमी कितें गरजेचें, आमी देवाच्या कृपेन नेटोवन आसाचे. आमी बरीं मनशां जाय, आमचें नेसाण जाय, आमची बरी जिणी, आमच्यो बऱ्यो करण्यो आमी हेरांतय बरें दाखोवन चिंताप, आमचें तें अशें बरेंपण तें आमचें नेसाण जाय. आमची क्रिस्तांव जिणी आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं दिसून येचें. आमी त्यो काण ओडच्यो न्हय, पिंजून उडोवच्यो न्हय. जेजू दोगलो जेजूची वस्त्रां पिंजलीं ना, आमी पिंजूंक ना, आमी विकूंक ना ती. आमी हेरांची कृपा सांबाळीची, हेरांचें नांव सांबाळीचें, आमची नांव सांबाळीची. देखून हेरांक आमी कृपेन नेटोवंक आमी प्रयत्न करया. हेरांचो मान गौरव आमी उरोवया, आमचोय मान गौरव उरोवंक आमी शिकया. जेजूतावन ही लिसांवां आमी मतीन दवरया आनी त्या रितीन आमकां जिवंक देवाची कृपा मागया. सोम्यान जेजू त्या मनशांक फातकातावन सुटका दिवंक तूं जसो जीव दिलोय आनी मनशाक तुवें कृपेन नेटयलोय, पूण मनशाच्या दरुणान तुका अपमान केलो. तुजी वांग वस्तां तांणी पिंजली, तुका तांणी विनगो केलो, तुज्या दगल्याक ती सोडती घालून तुवें नालिसाय दाखयली. जेजो म्हाकाय म्हज्या आनी पेल्याच्या कुडीक मान दिवंक शिकय, गौरव दिवंक शिकय. बरें नेसाण नेसोवन पवित्रपण सांबाळून म्हजी क्रिस्तांव मौल्यां सांबाळून हांव एक बरो व्यक्ती जावन ह्या संवसारांत जिवंक आनी अशें त्या मारिपा तुका गौरव आनी मान दिवंक म्हाका तूं कृपा दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिपात. आमेन.